गोय राज्य चित्रपट महोत्सव 2025च्या 10व्या, 11व्या आणि 12व्या आवृत्तीचे उक्तावण मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तके झाले. सोहळ्याक दिग्गज कलाकारांनी वांटो घेतिल्लो. फिल्म प्रोड्युसर्स म्हज्या बरोबर जे सगळे वयर आयिल्ले म्हाका वयर घेवन आयिल्ले तांचे सगळ्यांचे हांव 19 फिल्म प्रोड्युसर्स ह्या हाका पार्टिसिपेट जाता तांकांय बी खूब खूब हांव तांचें अभिनंदन करता. आनी खासा करून एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी हांच्या वतीन आमी ह्या 3 फिल्म स्टेट फिल्म फेस्टिवलाचो एकत्र रित्या 14 पासून 17 पर्यंत मनयता. मॅडम दिलाला लबो हांणी समेस्त गोंयकारांक उलो मारला की तुमच्या खातीर खरें म्हणजे ही एक स्टेट फिल्म फेस्टिवल हो एक असो सुवाळो आसा की तुमी येयात, फिल्मां पळयात, फिल्मां शिकात आनी तुमच्या मदलो क्रिएटिविटी, तुमच्या मदले टॅलंट, तुमच्या मदले इनोवेशन्स पयलेच फावटी लोकांक दाखोवपाची संद ही तुमच्या मदीं आसा. सातत्यात आमी पळयता की रिजनल लँग्वेज प्रमोट करची म्हणून कोंकणींतल्यान आनी मराठींतल्यान गोंयांत फिल्म जावप हें गरजेचो आसा. आनी कोंकणींतल्यान आनी मराठींतल्यान फिल्म करपी फिल्मां ही आमी एंटरटेनमेंट सोसायटीच्या वतीन दर वर्सा तांकां फिल्म प्रोड्युसर, एक्टर, एक्ट्रेस ह्या सगळ्या जाणांक अवॉर्ड फावो जाता. आमी दर वर्सा दिवपी फिल्म सबसिडीज ह्यो ज्यो आसा ह्यो फिल्म सबसिडीज सातत्यात दिता. अंदू 75वो फिल्म फेस्टिवल आमी पळयता की 75 वर्सां गोंयच्या ह्या कोंकणी फिल्म महोत्सवाक पुराय जाता. 1950 सुरू जाल्लो हो फिल्म महोत्सव गोंयांतलो तसो पळोवंक वचत पयलें फिल्म हें सुरू जालें आनी ताज्या उपरांत गेली 75 वर्सां बारीक व्हड अशी वेगवेगळी फिल्मां तयार जाली. बट ही सगळीं फिल्मां तयार जाता आसतना आमी पळयलें की केन्ना तरी आमकां नॅशनल अवॉर्डूय मेळ्ळे, केन्ना तरी आमी ऑस्करातूय गेले आनी कोंकणी लँग्वेजीक एक इंटरनॅशनल लेवलाचेर व्हरपाची संद गोंयच्या कलाकाराक दिली. तशें पळोवंक वचत जाल्यार ही माची गोंयच्या कलाकारा खातीर एक योग्य माची आसा जो खरोखरूच आपल्याक फिल्म इंडस्ट्रींत वचपाक सोदता, फिल्म इंडस्ट्रींत आपलें करियर करपाक सोदता. ताज्या खातीर खरें म्हणजे ही व्हड संद आसा आनी त्याच संदीचो फायदो फुडले 4 दीस तुमी घेवं येता. कारण आमच्या गोंयांतले सगळे प्रोड्युसर, डायरेक्टर्स, एक्टर आनी एक्ट्रेस ह्या 4 दिसाच्या निमित्तान ESG आयनॉक्स ह्या पुराय परिसरांत फिल्म स्क्रिनींग करपा खातीर तुमच्या मदीं वेगवेगळे वर्कशॉप घेवपा खातीर, सिनेमॅटोग्राफी हाचेर वेगवेगळे उलाप आनी दिवपा खातीर आमचे एक्सपर्ट्स हांगासर आयिल्ले आसा. म्हाका दिसता फिल्म स्क्रिनींग करपा खातीर जे आमचे परिक्षक हांगासर येतले ते फिल्म स्क्रिनींगूय करतले आनी त्या निमित्तान आमकां वेगवेगळी फिल्मांय पळोवपाक मेळटली. ही संद घेवन की गोंयांतल्या तमाम म्हणजे आमी म्हणटा तशें गोंयांत खरी बरी संद सरकारान सातत्यात म्हणजे थिएटर आनी एक्टींग म्हणजे ड्रामा एक्टींग हाच्या निमित्तान जरी आमी आमचे एक्टींग स्कूल ऑफ ड्रामा हातूंतल्यान निर्माण करून दिल्या आनी त्याच बरोबर आमच्या ल्हानपणांतल्यान गोंयांतले कलाकार जावचे हाच्या खातीर जावं ते बाल भवनाच्या वतीन सुरू केल्ली आमची बाल भवनची धाकटुली सेंटर्स आसतली किंवा कला अकादमीची सेंटर्स आसतली किंवा नव्यान सुरू केल्ले आमी पळयता की थिएटर आसतले, तबला आसतलो, पेटी आसतलो, स्कुलांतल्यान एक्टींग आनी ड्रामा हातूंतल्यान सुरू केल्ल्यो क्लासीस आसतल्यो. गोंयांत एक कलाकार घडपाची संद ही सातत्यात आसा आनी म्हणून तर सैमान दाटलेल्या गोंयांत आमच्या लता मंगेशकरा पासून ते आमी पळयता की कितलेशेच कलाकार हे सातत्यात घडत आसा. नव्यान कलाकार जावचे म्हणून तर अशा पद्दतीचो एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हाच्या वतीन हो केल्लो यत्न आसा आनी आमच्या भाशेंतल्यान कलाकार फुडें येवचो म्हणून म्हाका दिसता हो एक एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांच्यांनी केल्लो हो प्रयत्न आसा.